हो आमचो जो रवींद्र भवनाचो जो मेन ऑडिटोरियम आसलेलो वीर सावरकर, हो एक लाँग पेंडींग इशू आसलेलो आनी सगळे आमचे जितले नाटककार आसलेले, तियात्रिस्ट आसलेले, सदांच तेंचो डिमांड आसलो की हो बेगीनच्या बेगीन करचो म्हूण स्टार्ट. कित्याक जी पयलीं आमी नाटकां आनी जी तियात्रां हांगा जाताली, ती कितलीशीं वर्सां जालीं बंद आसलेली, फक्त ऑडिटोरियम बंद आसल्या कारणान. कित्याक जो एसी प्लांटाचो आनी तो तुमकां खबर आसा, बंद कोविडाच्या टायमार तो बंद उरलो आनी तेन्नाच्यान तो इशू जालो आनी तो बंद पडलो. बट तेज्या उपरांत आमी टोटल फॉलोअप करून घेतलो. हांव खरोच एप्रिशिएट करता आमच्या चेअरमॅनाक जयंत जाधवाक, तशेंच तेंची टीम, डॉक्टर वायस चेअरमॅन धर्मेंद्र प्रभुदेसाय आनी तेंची टीम. तेंच्यांनी कंटिन्युअस जे तेंच्यांनी फॉलोअप केलें, म्हाका दिसता तो म्हाका दिसता एवरी डे म्हटल्यार जाता, एवरी डे तेजो कॉल आसतालो, बाबा खंय पावयला, खंय जाला. आनी त्या प्रमाणे आमी तो फॉलोअप करून गव्हर्मेंटा कडेन, इवन एसेंब्लीन तो उलोवन, एसेंब्लीन सुद्दां इशू काडून म्हाका इन the house एश्युरन्स दिलें मंत्र्यान श्री गोविंद गावड्यान की बाबा आपूण फाल्यांच्या दिसा भितर ते करून घेता म्हणून. एस्टिमेट जाल्लेलो आसा. मागीर ते फॉलोअप करून आनी मागीर तेन्ना एसेंब्ली चलता तेन्नाच आमकां वर्क ऑर्डरूय थंयसून पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान निलेश काब्रालान इशू करता म्हणून सांगली. खूब बरें दिसता की आज 2 वर्साच्या गॅपान आज कितें रवींद्र भवनाचें एसी प्लांटाचें काम स्टार्ट जाता. सगळ्यान पयलीं हांव जयंताक देव बरें करूं म्हणटा की 2 वर्सां जरी आमचो ऑडिटोरियम बंद आशिल्लो, पूण कार्यक्रम खंयचेच बंद जायनासतना, धाकट्या प्रमाणार का जायना, पूण प्रत्येक लोकांचो जो डिमांड आशिल्लो तो तांणी एक पूर्ण करपाचो प्रयत्न केलो. आनी खुबशे प्रोग्राम, म्हणजे एक एकदां व्हडले ऑडिटोरियम जाता, ते पसून धाकटे ऑडिटोरियमान तांकां वेवस्थीत बसून तांणी एक बरी वेवस्था लोकां खातीर केली, ताजें अभिनंदन करता. हो न्यू प्लांट येता, हो खूब व्हडलो डिमांड आशिल्लो. आनी म्हाका दिसता की तियात्र आनी नाटकांत न्ही, खुबशे स्कूल गॅदरिंग्स जातालीं हांगा, रिलिजियस फंक्शन जातालीं, सोशल ऑर्गनायझेशन्स आपली फंक्शन घेतालीं. आनी मुरगांव तालुका खातीर हो एकूच असो स्पॉट आशिल्लो जो एक मोठे, म्हणजे 700-800 लोकांचें गॅदरींग करूंक आमी शकतालीं. आनी त्या खातीर आज चड उमेद जाता की आज ते परते स्टार्ट जाता. आनी ताणें सांगलां अशें 2 म्हयन्यांनी ते 3 म्हयन्या भितर मॅक्झिमम.